लिडर करपी आशिल्लीच पूण एक बरी मनीस आमच्या मदीं आसना एक टॉल लिडर आनी ताळगांव रिप्रेझेंट करपी म्हाका खूब तिजे कडेन लागींचो संबंद त्याच कितें लागून म्हणजे एसेंब्लीक पसून ती सदांच सायडीन बसताली आनी फर्स्ट एसेंब्ली पसून आतां पर्यंत सदांच पयलीं आमच्या फर्स्ट टायम मारान थंय आपल्याक दिसता जाल्यार गायडन्स करप आनी खंय चुकता जाल्यार आमकां दाखोवप तें सतत केल्लें आसा म्हणून तुमी पळयलें जाल्यार एसेंब्लीक पसून जेन्ना ती प्रश्न मांडटाली नक्कीच तितलोच पॉयंट म्हणजे लांब लचक न करता बाबा आपलो पॉयंट कितें आसलो आपल्या लोकांच्यो डिमांड्स कितें आसा त्यो तितल्योच मानून त्यो फाटीं लागून करून घेवपाची एक शक्ती आनी एक ताकद जी ती करताली ताजी खुबशे टायमाक प्रेरणाय पसून आमकां मेळटाली म्हाका दिसता आज BJPचो एक बरें लिडर तातूंत भितर बायल मनीस एक लिडर आमच्या मदीं आसना म्हाका खूब वायट दिसता. थँक्यू.